नटरंग क्रिएशन नार्वे अनुच्या कोंकणी नाटकाच्या सर्तीन प्रेक्षकांच्या पसंतीक पडलेलें आनी सर्तीन उमेद वाडोवपी अशें इनाम फावो जाल्लें नाटक द ट्रॅप हाचो प्रयोग लोकां खातीर घेवन येता ह्या आयतारा म्हणजे 2 जून 2024 ह्या दिसा सांजेच्या 7:30 वरांचेर सांखळेच्या रवींद्र भवनान। हें नाटक बसयलां नितीन शिवराम नायक हांणी। नाटकाचें रुपांतर केलां मिलिंद बर्वे हांणी। पार्श्वसंगीत दीपक गावस हांचें आसा। उजवाडा येवजण आसा उमेश कारबोटकर हांची। नेसवण केल्या ममता शिरोडकर हांणी। नाटकांत भाग घेवपी कलाकार आसात चैती कडकडे, श्याम शेटगांवकर, वरेश फडके, रुपेश गावस, सुबोध बर्वे, विदास प्रभुगांवकर, प्रदीप उसगांवकर आनी मिलिंद बर्वे। तर सगळ्या नाटक मोग्यांक विनंती आसा की तांणी व्हडा संख्येन हजर रावून ह्या नाटकाचो लाभ घेवचो। त्या सर्तीच्या नाटकांनी वेगळे केस सोदपाचे आसता आसता खूब कितें आसता। कांय जाणां खातीर इनामां मेळोवन पंगडाचें नांव व्हड करपाचें आसता, तर कांय जाणांक बऱ्या दिग्दर्शका कडेन नाटक काम करून नाटक शिकपाची संद मेळोवपाची आसता। कांय जाण हातूंतल्यान फुडें वचून करियर करपाक मेळत म्हण मेहनत करतात आनी कांय जाण पयशांक वापरलेले आसतात। पूण नवे मेहनती कलाकार घडोवपाचो हेत करून बसयल्ल्या म्हज्या नाटकांक सर्तीत येस मेळोंक ना। मागीर कांय जाणांक दिसपाक लागलें हांव व्हडलो सेट लायना म्हण आमकां इनाम मेळना। कांय जाणांक दिसपाक लागलें आमी स्टारकास्ट घेना म्हण आमकां इनाम मेळना। कांय जाणांक दिसपाक लागलें म्हज्या नाटकांतले राजकीय वा सामाजीक पेक्षा अडचण करून लॅब ट्रेनिंग आशिल्ल्या त्या परिक्षकांक मानवनात म्हण आमकां इनाम मेळना। हांवें ह्या सगळ्याचो विचार केन्नाच केलो ना। दरेक नाटक म्हळ्यार म्हाका एका भुरग्याक जल्माक घातिल्ल्याचो आनंद दिता। नाटकाचो विशय सुद्दां म्हळ्यार प्रणयाची रात कशी। बरोवणी बसोवप म्हळ्यार गुरवारपण आनी प्रयोग म्हळ्यार बायटे। नाटक सोंपल्या उपरांत उबे रावन ताळयो मारपी प्रेक्षकांक हांव त्याच नजरेन भारावन पळयतालों ज्या नजरेन बायटीन आपणाल्या भुरग्याक। म्हज्या ह्या आनंदाक जेन्ना सर्तींतल्या इनाम मेळोवपाच्या फॉर्म्युल्याचें गिराण लागपाक लागलें तेन्ना हांव हाल्लो। म्हणजे कितें चुकता तेंच म्हाका कळना जालें। हांवें तो मार्गूच सोडून दिलो। अजूनय केन्ना केन्ना ते दीस परत येतात अशें दिसता, परत येवची अशें दिसता। त्या विषयाचे पहिले कांबळेच्या म्हणण्याप्रमाणे वाटाघाटी चालली, देवळां स्थलांतरीत चालली आणि त्या देवळांच्यो कांय जमिनी अजूनही चर्चीच्या ताब्यात आसात। नोट कर कशी म्हणून ना जबाब दे जबाब देऊ आपल्या म्हणणं म्हणून ना हांवें विचारलं ऐका नाही विचारला तू हांव सांगता तशें नोट कर। रेखा कितें चला सायलेंस चुप खंयच्या फोनार पडलो कितें चालला तुमचे हांव म्हाका जायते आनी जाय तशें नोट करतलो तुमचे तुम्ही पळत घे कितें चालला गो तुझ्या परत परत कितें चालला हांव येना जाव रात हिचल तू एकटेच कांयच जायना कोण खायना तुका अगो मुता मुता खायनात खंय मोर पया थंय एकटे त्यामुळे हांवें नाटक बरयलां ते कित्याचेर आदारीत आसा वा ना